Welsa activist Rocky D'Souza has criticized the prolonged delay in repairing a leaking potable water pipeline at Welscow, describing the continued wastage of drinking water as an unacceptable. He has issued 8-day ultimatum to Public Works Department to complete the repairs, warning that he will take up the matter with the Goa Chief Secretary and other concerned authorities if immediate action is not taken, while demanding accountability for the delay. तीन वर्षां चालू हा पावस आत लागला पावसा उदक न्हू आमी सोद्दां वयता समजा कोण देखून चोयना एका चोयना फादराक कोण देखून वन सांगलो न्ही मुन्सिपाल्टी वसाय आनी कितें म्हाका आमी पळय तुमी धांवोन जायना न्हू आमकां खबर ना कितें लोकांक प्रेशर येता बरोबर प्रेशर इतलें ना उदका प्रेशर इतलो ना हे सायडीन आनी उदक चड अशें बंदू आसतात उदक इतकें वेस्ट जाता तुमकां कितें सांगूंक जाय अशें वेस्ट करपा न्हू लोकांक पिवूंक उदक मेळना आनी हें उदक अशें फुकटचें वयता हिंगा देखून गोंयान देखून आतां उदक ना बॉम्बे हांव बॉम्बेचें बॉम्बे आमकां उदका लागून आमी पाद्रीचेर जाताय सामकी उदक ना आनी हांवें अशें वेस्ट कितू लिटर गेलां आसता हें उदक आतां इतले 3 म्हयने म्हळ्यार चालूच आसा बंद जालोलेंच ना हें थोडें देखून आतां आनी फास्ट जावपाक लागला पावस पडला न्हू आतां आनी फास्ट जावपाक लागला तीन शेण पिवपाचें उदक येतलें जाल्यार इडाल्लें शेताक उदक येतलें आतां लिकेज कितें जाल्यार मिक्सिंग जावंक मिक्सिंग जाता आसतलें म्हाका अशें दिसता आमी घरा कितें मागणी कितें आहा तुमची आमचें हें बंद करपाचें उदक सेफ कर बस आनी कांय नाका आमी कोणकोटा तें बंद कोरया न्ही म्हणजे आमकां गोडे हेंच पायपांतल्यान हें वयलें उदक आमगे गोडे घराक वयता आसतलें आमकां कांय खबर ना न्हू तें पोतें वयता वयल्यान येता तशें तें बंद कोरया आमगे वयतलें उदक माती भाशेन येता मातशें धटी येता वॉटर लायक एक्ची सायड लायक सारकी क्लीन येना मातशें धटी येता लायक सोल मुटूय कोटा न्हू आयदनां बी जाय म्हणून मातशें तेश कोन्न आनी ऑलरेडी देर इज इन गोवा इट्स देर इज सो मच स्कॅसिटी ऑफ वॉटर सो इट वूड बी बेटर इफ यू सेव वॉटर एंड लायक दीस कॅन बी फिक्स्ड एज सून एज पॉसिबल हो एक व्हडलो इश्यूज आतां सरकार म्हणटा उदक सांबाळपा जाय उदका पिवपा उदक सांबाळाय म्हूण आतां हें न्हू हेचो हितून हांवें दाखयलां हेचो हिंगा पायप फुटल्या हें पायप लिकेज जाता हे वदान पायप लायन आहा हे वदान हे रोडा हे वदान वचपाक हें कनेक्शन हे वदान दिलां आतां हें फुटल्या हेका 3 म्हयने जाले आतां 3 म्हयने पासून हें उदक वयता आतां हांव सांगूंक सोदतां कितें हे वडा 5 आसता हे वडा बरे लोक आसता आतां तेंचें काम ही कोणाचें पांचांचें बाबा तुगे वॉर्डां कितें जाता तें चोवपाक आतां हो हिंगा लोक एज अ सोशल वर्कर न्हू हांवूय ह्या वॉर्डां इलॅक्ट जायन येयलो आसलो पयलो सो म्हाका हे लोक कॉन्टेक्ट कोता आजून की बाबा हें मातशें चोय रे म्हूण आज हांव सकाळीं येवन चोयलो जाल्यार हें उदक चालू आनी हांवें इन्क्वायरी कोतोगूच हेंचो तुमकां हांव दाखयतां हेंचो हें ऑफिस ऑफ द एसिस्टंट इंजिनियर सब डिविजन वर्क 14 डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वॉटर बायना वास्को ताणें 8 तारखे जुनाचे लेटर केलां टू द एसिस्टंट इंजिनियर सब डिविजन 4 वर्क डिविजन 6 रोड पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट फातोर्डा मार्गांव आतां हे लेटर कित्याक केलां तेणी कमिशन फॉर रोड कार्टिंग टू अटेंड लिकेज बिहायंड वेलसांव चर्च आतां हेका 1 म्हयनो जातलो फाल्यां 8 तारखेर आतां हो डिपार्टमेंट एसिस्टंट इंजिनियर न्हिदला ताका हें लेटर करूनूय आमी रस्त्याचेर येवपा जाय अरे डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट बोगले आहाय मरे तुमगेले कितें चोयताय रे तुमी तुमकां पेमेंट ना हेज्या मुखार एथींग एक कडेन लिकेज आसलोलें तें आतां सारकें केलां आतां सकाळीं व्हिडियो काड म्हणटरी तो त्या वदां येयले आनी तें थिंग सारकें केलां पूण हांव कितें म्हणटा आमच्या एस सिनियर सिटीजनां हे त्रास भोगपाचे अरे सरकार तर म्हणटा मरे उदका तुमी हें करे सांबाळाय पिवपा उदक सांबाळाय पूण हे ऑफिसरांक इंता तुमकां पेमेंट ना आमचे टॅक्स पेयर तुमकां पेमेंट कोनाय आनी तुमकां जायना तर तुमी गव्हर्मेंटाक सांगाय मरे की आमको स्टाफ ना वो आमको आनी कितें ना तुमी लोकांक सापर कित्याक कोताय रे तुमकां आतां ऑलरेडी गव्हर्मेंटा पेमेंट येता सगळे येता तुमकां वर्कर्स आहाय तुमकां वर्कर्स नाय जाल्यार तुमी गव्हर्मेंटाक सांगताय आनी एक्स्ट्रा डेली लेबर घेताय सो हें करपाक कित्याक जायना तुमकां आमी मिडियाचेर दाखोवपाक जाय नाजाल्यार हांव दुसरें सांगता पयर हांवें अर्बनायजेशनाचे इशू काडलो आनी मेंबर सेक्रेटरी बी हांवें लेटर केल्ली तेका हांव उज पेटलोलो ते भाशेन हांव मेंबर सेक्रेटरी लेटर करतलो
की बाबा याचो हे PWD मनीस आहाय ते न्हिदोन आहाय तूं मुटाय म्हण तांकां चीफ सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी हांव लेटर करतलो सेईंग दॅट की आमी येतोय तुमगे गव्हर्मेंट ऑफिसर लेटर कोताय आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर तर तुमी एकामेका सपोर्ट कोनाय हो लोक कितें सपोर्ट जाता रे हो लोक कितें आज पावसान बी येवन हिंग एकठांय जाला कित्याक त्या लोकांक कन्सर्न आहा उदक सांबाळपाचें